तुम्ही उसाची उतरां अर्थपूर्ण आसूं दीत। 25 ऑक्टोबर 2020 आनी एक भावार्थाची उसारणी। हांव म्हजे वाटेर कसले कश्ट आयल्यार जियेता, अभिवृद्धीत आनी जैताच्या वाटेन पडटा म्हूण घोशण करतां। हर एक कश्टांचो संदर्भ आयल्यार हांव ताचेर जैत व्हरतां। हांव म्हजें सपन सोडिना आनी आसले थंय वस्ती करना। देवाच्या आदाराचो एक स्पर्श सगळें बदलिता म्हूण म्हाका कळीत आसा। हांव बेसांवांच्या आनी उदरगतीच्या वर्साक तयार आसा, हें म्हजें घोशण जावन आसा। दैवीक भलायकेची घोशणा। हांव सदांच भलायकेन चलतां। म्हज्या आत्म्यान सस्नीक जिवीत काम करता देखून म्हजे थंय आसलें कितें स्मरण पावना। म्हजो भावार्थ क्रियाळ आसा आनी फलितांश उत्पन्न करता। म्हज्या भलायकेन लागून हांव देवाच्या उतराच्या वास्तविकतेक पाठ लागतां। म्हजी भलायकी वाडून वता आनी हांव पिडेंत, रोगांत, सलवणेंत वा मरणांत तुटून वचूंक नाकारतां। हांव सदांच मैमेवन जिवीत जियेतां। आमेन। जेजूच्या नांवान हांव कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव गटायेन भरलां, हांव भलायकेवंत आसा, हांव आशिर्वादांनी भरलां, हांव सक्तेवंत, हांव माकललो, हांव स्वतंत्र, हांव देवाच्या मोगासो, हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय। हांव मलादीक भी जावन आसा, म्हाका देवाच्या घरान बऱ्या मातयेंत लायलां। हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जालां। हांव आयन वेळार बरें फळ दिता। हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या मतारी प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करता। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बसांव जावन घेतलां। हांव आत्मो जावन आसा, म्हज्या आत्म्यान मन आसा। म्हजो आत्मो आनी मन एका कुडीन जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता, काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सूचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्वस्त जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक संद्यांक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्तच्या मना परी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरां प्रकार होंदून बसूंक आज्ञा दिता। म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बल उलयतां। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसांक आनी स्नायूक क्रमांतले वारें भितर रिगूंक गेल्ली वेवस्था सांबाळ व्हरूंक आनी जोगतें प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनीक पोपिसांक आनी स्वादुपिंडा वयत परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एका रक्ता कणान जिवीत आसा। म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी थीर आसात। म्हजी बोटां उत्तम काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारकें पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी। म्हज्या केसांची ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावंक फरमायतां आनी खंय वाडावाळ गरज आसा थंय ग्रंथियांक वाडावाळ उलयतां। म्हजे दांत निज्ज निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळें भलायकेवन घट आनी उत्तीम आसा। म्हजे सर्व जीव रोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वचचें सदन सगळें एकामेकाक उत्तीम एकवटान आसात आनी ताचें हर एक कार्य जगते कार्यरुपाक हाडटात। म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवल्लें सगळें कान जिरवण घेता, आपणायता, जिरयता आनी त्याज उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विर्याकान उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी तांचे संचार सकत भलायकेचें जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था तांत्यांचे जिवाकान उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा मुनासर पोशण आनी रक्षण दिता।
मुझा कुडीचे हर एक अंग देवाचा आकारा प्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नावान हाव मुझा कुडीक कसलेच अव्यवस्था आणि अपंगताय नाकारता। मुझे सगळे मुनशा कुडी शस्तीर आणि जैविक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जल्यात। आलेलुया, आमेन। देव बाप मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।